भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 20:80 आमकां म्हणटा. साम चॅप्टर 80 वर्स 7. दळबराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखामळचो परजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घ दिवया. म्हज्या मग काळो कांतान उजवाडाक आमचो देव आमकां हर एक दिसा हाडून पावयता. काळो कांतान हर एक दिसा तो आमकां उजवाडाक हाडून पावयता. कित्याक तो स्वयं उजवाड जावन आसा. ताच्या भुरग्यांनी काळोखान जियोंक नजो म्हणून ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्त आयलो. कित्याक आमकां उजवाडाची भुरगीं करूंक आनी उजवाडान जियोंक शिकोवंक. काळोखाच्या निर्फळ कामांतावन प्रत्येक तरान उजवाड हाडून पावोवंक जेजू आयला. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी आमच्या बापाक अर्घ दिवया. कित्याक त्याच बापान हर एक राती तावन आमकां राखून व्हेला आनी हर एक दिसा उजवाडा लागीं तो आमकां हाडून पावयता. बापा तुका ह्या सकाळीच्या वेळार आमी अर्घ दिता, वाकणटाव आनी दिनवासताव. कित्याक तो विस्वासी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसाय. तो तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. बापा सगळी रात तुवें आमकां राखून व्हेलाय. वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन हो बागी दीस तुवें आमकां पळोवंक दिलाय. ह्या बागी दिसा तुज्या नांवाचेर विस्वास दवरून हो दीस आमी आराम करता. तुवें हो दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दितांव, वाकणटाव, दिनवासतांव. त्या कीर्तनांत 17:8 आमकां म्हणटा. तुज्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी म्हाका राख. तुज्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लेपय. एक उतार आज सकाळी आमी कंटिन्यू बाहेटकन दवरूंक जाय. सकाळी खंय वेता आसतना येता आसतना आमी म्हणूंक जाय तुज्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी म्हाका राख. तुज्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लेपय. कितल्या पोटी सडनली एक्सिडेंट जावच्या टायमार देव तुमकां चुकोवन व्हरता आनी राखून व्हरता. कित्याक उतार आपुरबायेचें म्हणटा तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख. तुज्या पाकड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. तुज्या पाकड्याच्या सावळेन. म्हज्या मगाचे न्हू पोर एक ल्हानशें टेस्टमनी एका भावान दिल्ली अशी आसा. तो इल्ले पयशे घेवन एका सुवातेर वेतालो आनी प्रत्येक तरान
तिची कुटाम ते बायल भुरगे आसले आनी सडनली एका शॉपाक गेली ती आनी पयशांच्या बॅग गाडयेर येत आसली. गाडी लॉक करूंक ना. सुमार 45 मिनिट्सां ती तांचे कितें केले आनी वॉशरूम वचून येयले. डोर उक्ते आसा बट त्या पयशांक कोणूय एकल्यान हात लावना. आनी ती कुटाम म्हणटा की ब्रदर हर एक दिसा आमी देवाची उतरां बळवोन जावन आसल्या. आमी पयल्या दिसा त्या दिसा आमी इतलेंच मागले देवा हे पयशे आमी खंय दिवंक व्हरतात तूं आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर ह्या पयण्याचेर आमकां राखून व्हर. आमी सगळी गाडयेर बसूंक आनी साम 1:30 बरें आमी मागणें केलें आनी आमी सुमार मुखार पावूंक आनी आमकां वॉशरुमाक आनी भुरग्यांक कितें खावंक जाय आसलें. 45 मिनिट्स आमी त्या शॉपा भितर आसल्या. गाडी आमची आसा आनी सगळ्यांची गाडी आसा बट आमच्या गाडयेचो एक डोर उक्तें आसलें बट पयशां कोणें हात लावना कित्याक देवान राखून व्हेलें सांबाळ मेळ्ळें. तशें जायती घडितां आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एक दिसा देव आमकां राखता कित्याक हांगा उतार म्हणटा की तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुज्या पाकटाच्या सावळेन म्हाका लिपय. हर एक दीस खंयच्या ना खंयच्या रितीन देव तुका राखून व्हरता. आमी चिंता वा म्हजी जागृतकाय इवन म्हजी जाणवाय जायते बरें आमी म्हणटा जाल्यार हर एक राखचें आमच्या देवान. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा मोठ्या रितीन देवाचें उतर आयकुया. एझेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 11 आमकां म्हणटा गे कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतालो आनी तांची जतनाय घेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो. हांवें एक घडीत पळयलें 2019 म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या वाटेरस आमच्या बँड्रा एका सुवातेर वाटेरस फुटपाथार एका भयणीन एक बोकडी पोसली बोकडी आनी ती गाब जाली आनी थोड्या दिसांनी पिलां काडली. एक 4 पिलां आसली बस सोबीत पिलां ताची सोबीत प्रत्येक तरान. एक दीस अशें जालें की ही बरें त्या भयणी उतरप्रायची भयण बरें करे बोकडे पोसताली. आवय बोकडे कोणेय राती सोरून व्हेले आनी अनाथ जाली ल्हानशी 4 पिलां. हिका जायती खंत जायती बेजार ही चॉलींत रावताली. ती सगळो दीस त्या बोकड्याच्या पिलां सांगता रडोन आसली. मात्र न्ही तिणें केल्ले घडीत हांवें पळयलें ती राती घरान येदानातली. ताच्या मागीर तिचे एक खाट एक हांतुळण त्या फुटपाथ रोड सायडीक दवरले आनी बोकडेचे पिलांक निप्पलान बाटल्यान दूद दिवन बरें करून तिणें पोसूंक सुरू केलें. ही बोकडेची पिलां वाडा आशिल्ली वाडोन मागीर जाल्यार कितले म्हयने ह्या भयणीन ती गांवांत जेवंक मात्र घरा वेताली थोड्या वेळा घरा वेताली ह्या बोकड्याचे पिलां सांगातास. म्हज्या मोगाचें सरप्रायज कित्याक म्हणल्यार ह्या बोकड्याचे पिलां पोसच्या खातीर तिणें रातचें आपलें घर सोडलें. फुटपाथार ल्हानशी खाट घालून त्या बोकडे पिलां सांगता ह्या फुटपाथार ती न्हिदली आनी दुदाची बाटली दिवन ह्या बोकड्यांच्या पिलांक तिणें वाडोवंक सुरू केलें. ही मनशाच्या मोतींत ह्या पिलां विशयांत बोकडेच्या पिलां विशयांत इतली सत्राय आनी इतली एक कणवळ्याची काळीज तिचे आसले वयस जाल्यार हांगा देवाचे उतर परतून वाचया इकडे बरं आमी. कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो. हर एकल्याचेर ताची नदर आसा. आज आमी जावं फ्रो आमी सुकोन वेते आसा जाल्यार आमचो देव आमकां सोड सोडिना. हर एक दीस म्हज्या मोग जतनायेन तो पळयता जागृतकायेन पळयता. म्हज्या मोगाचें न्हू देव तो देव आमच्या चिंतना बरी ताची चिंतना न्ही. हर एक दीस ताची नदर आमचेर आसा. ह्या आवय बोकडेक सोन गेल्ल्या वेळार सोरून व्हेल्ल्या वेळार ही पिलां ल्हानशी 4 पिलां अनाथ जाल्ल्या वेळार ह्या भयणीच्या काळीज उतरप्रायेची आय थिंक तिची एज एक 70 जावं फो उतरप्रायेची भयण घर सोन ह्या बोकड्याच्या पिलां सांगाता रावंक सुरू केलें तिणें आनी बाटलेंत उदक दिवन बाटलेंत दूद दिवन दिवन ह्या पिलांक तिणें वाडयलें. म्हज्या मोगाचें न्हू पिलां वाडली हिणें आपल्या घराक सोन सोडलें आनी वाडल्या पिलां सांगाताय ती रावून संतोष भोगूंक लागली. मनशाच्या मोतींत इतलें आसा जाल्यार देव म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दीस म्हणटा की तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां. जायते पटी आमच्या जिवितांत आमी म्हणटा सलवणी येयल्या वेळार कित्याक देवान म्हाका सोडला. खंयच्याय मनशाक देव सोडीतच ना. कित्याक उतार म्हणटा की हांव सोडच्यात आसलो न्ही सांजच्यात आसलो न्ही
हांव तुजो देव जावन आसा. परतून वाचचें कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांवच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतालो आनी तांची जतनाय घेतालो. ओळी 12 वाचचें आमी. जशें एक गवळी आपल्या हिंडांचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता, तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. हांव तांची जतनाय घेता. ही बासोणी जावन आसा सकाळीच्या वेळा. हांव तुमची जतनाय घेता, हांव तुमकां राखोन व्हरता. हो भाव कार सोडून गेलो, लॉक गेलो, विसरलो. कोणीय डोर उक्ते केले, पयशाची पोटली ड्रायव्हर अंतत आसा, इवन थंय ताणें उक्ते करियेत आसले, कित्याक देवान तांकां त्या दिसा राखोन व्हेले. तशेंच म्हणजे आमच्या जिवितान कितली घडिता घडते आसा. हांव ह्या दिसा कितले टेस्टमनी आयकता, कित्याक देव आमकां हर एक घडी राखता. त्या खातीर म्हणटा एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 2 पळय. एफेसकाराच्या पत्रांत 22:5 आमकां म्हणटा की क्रिस्तान आमचो मोग केलो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासून देवाक मानवल्ले सुवासीक बलिदान कसो, मानवाले ते सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. आपणाकच ताणें दिलो. ही बहीण घरदार सोडून ह्या बोकऱ्यांच्या पिला खातीर आपणाकच ताणें दिले. जेजून मनशा कुळा खातीर आपणाकच ताणें समर्पण दिलो. परतून म्हणटा तिताच्या पत्रांत 22:14 वाचचें. तिताच्या पत्रांत 22:14 वाचचें आमी. आपणाकच ताणें आमच्या पासून बलिदान कसो भेटोवन दिलो. आपणाकच जेजून आपणाकच खाली केलो, कित्याक तुवें आनी हांवें वाचायचें, तुवें आनी हांवें जियेचें, तुवें आनी हांवें ह्या संवसारांत सासणेची बी जोड घेवचें, तुवें आनी हांवें प्रत्येक सर्गीच्या जोडून घेवचें म्हणून जेजून आपणाकच ताणें समर्पण खाली केलो. कांयच दवरूना ताणें, कांयच दवरूना. ही भयण म्हज्या मगाची दुबळी भयण ह्या पिलाच्या बिरमोतीन आपले घर तिणें सोडलें. बट जेजून सगळ्या मनशा कुळा खातीर आपले रगत तेणें वारयलें आनी देवसराच्या काळोखाच्या बंदकणीच्या पातका सांकळेच्या सगळ्या बंदडांत ताणें सोडयलें आनी सगळ्या त्या रगतान आमकां ताणें विकतें घेतलां. जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तान 22:15 वाचचें आमी. आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. म्हज्या मगाचे न्हू. त्या खातीर जेजू म्हणटा, हांव तुमकां साकोर म्हणिना, हांव तुमकां साकोरीत म्हणिना, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. त्या खातीर आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवच्या प्रास व्हरतो मोगच दुसरो ना. म्हज्या मगाचे न्हू. तो आमचो इश्ट जावन आसा, तो आमकां राखून व्हरतलो जावन आसा. त्या खातीर मोगाळ इश्टा जेजू हर एक दिसा तूं म्हाका राखून व्हरतय. आज त्या इश्टा सांगता उलया म्हज्या मगाचे न्हू. अर्दे वोर आमी हर एक दिसा त्या सुम्या सांगता खर्च करूंक जाय. बिजनेस सांगता, संवसारा सांगता, हर एकले सांगता आमी खर्च करता. बरें, कितलो वेळ म्हज्या सुम्या सांगता आज खर्च करूं म्हाका सांगता. कितलो वेळ एक शांत जाग्यार बसून इवन इगर्जे वचून जावं फुरो, सक्रामेंता मुखार जावं फुरो, तुज्याच घरा जावं फुरो, एक अर्दे वोर मोगाळ इश्टा म्हाका तुजें उलोवंक जाय. इश्टा म्हजी काकूत कर, इश्टा म्हजें उलय, इश्टा हांव सांपड नासा, खंयची सोय म्हाका सोदोन आसा, इश्टा खंयची सोय म्हजे भितर काम करते आसा, इश्टा म्हाका बाच्यावी लाभय. इश्टा कडेन उलया म्हज्या मगाचे न्हू. उलोवंक जाय. तो इश्ट आमकां राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. कित्याक उतार म्हणटा की प्रत्येक तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुज्या पाकाड्याच्या सावळेन म्हाका लिपय. आज म्हणूंक जाय, तुज्या पाकाड्याच्या सावळ्यांत इश्टा म्हाका लिपय, तुज्या पाकाड्याच्या सावळ्यांत इश्टा म्हाका लिपय. तो इश्ट ताच्या पाकाड्याच्या सावळ्यान तुका सुरक्षीत तरान आज राखून व्हरतलो. आमेन. ह्या गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता, जेजू दयाळा कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळ
जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझेर आयल्या वेळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेक म्हाका पावसो तूं म्हजो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेक म्हाका पावसो तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझेर आयल्या वेळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा. प्रेज द लॉर्ड. वीणा म्हणली एक बहीण गोवा थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजपा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांवें एक घर बांदूंक सुरू केलें आनी केन्ना हांवें घर कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट केलें तेन्ना आमच्या नेबरांनी आमचेर केस घालें आनी आमचें घर कंप्लीट करूंक जायत्यो अडखळ्यो त्यो हाडून आशिल्ल्यो. त्या वेळार आमी देवान मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी देवाचो आधार आमी सोदलो. तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी काण घेवन कंटिन्युअसली रिपीट करून मागून आशिल्लें. देवान आतां आमचें मागणें आयकलें आनी सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जावन म्हजे घराचें कन्स्ट्रक्शन कंप्लीट जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 18 वर्स 3. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. दादर थावन अंतोनी डिसोजा म्हणलो भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजे दुवेचे डिलिव्हरी बऱ्या तरान जावचे खातीर आनी सगळे अडकळ्यो नासतना म्हजे दुवेचे डिलिव्हरी जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांचे लेगची देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागून आशिल्लें. आतां देवाच्या कृपेन म्हज्या दुवेची डिलिव्हरी बऱ्या तरान जाला आनी आवय आनी भुरगे दोनी हेल्थी आसात देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखतात तीं तुजेर विश्वास दवरतलीं कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. साम 121 जण एकले सांगातलो उचारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. कार्मेन म्हणली एक बहीण गोवा थावन देवान तिच्या आवयच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता.
ती म्हणटा म्हज्या मम्मीच्या लेफ्ट पांयान सडनली दूख येवंक सुरू जालें. त्या निमती ताका डेलीचें काम करूंक कश्ट जातलें आनी ती दुखीन वळवळटली. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी देवान तिका बरेंपण लाभोवचे खातीर मागा म्हणून आमी विनंती केली आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काडून सदांच रिपीट करून आमी मागणें करूंक सुरू केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हजी मम्मी बऱ्या भलायकेंत आसा. तिच्या पांयांत आसलेली दूख आतां कंप्लिटली गूण जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 37 वर्स 28 कित्याक नितीवंतपण सर्वेस्पर मानता आनी आपल्या भक्तांक तो केदींच सांडिना. दुबय थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या सबार बरेपणा पैकी बरेपणा खातीर अर्गां दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजे धुवेक SSLCन बरे मार्क्स मेळचे खातीर आमी मागून आसलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचें देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागून आसलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. म्हजे धुवेक बरे रिजल्ट मेळ्ळा आनी बऱ्या मार्क्सांनी ते पास जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजान थावन अर्गां दितां. तशेंच आमचो एकलो फॅमिली मेंबर दुबयंत रावतलो. ताचे लागीं विजा नासली आनी ताचें पासपोर्ट कोणाकी ताणें पयशे दिवंक आसलें त्या मनशाच्या हातांत आसलें जाल्ल्यान ताका इंडिया सयत पाटी वचूंक जायनासलें आनी ताची परिस्थिती मस्त पाड आसली. तवळ आमी ताचे खातीर मागणें करूंक सुरू केलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून ताच्याक बसत मागा म्हणून आमी विनंती केली आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काडून घेवन आमी रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. अजापी तरान म्हणलें बरी थोड्या बऱ्या मनाच्या मनशांच्या हेल्पान ताजें सगळें रीण फारीक जालें आनी ताजें पासपोर्ट ताका पाटी मेळ्ळें आनी तो सुरक्षीत तरान इंडिया वचून पावला देखून धन्य देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 91 वर्स 10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबासरशी पावची ना. इकडे आमचे दोळे धांप्या मोगा इश्टा जेजू तुज आमचो सर्वस्व जावन आसाय. आपणाकच तुवें समर्पण दिलाय मनशा कुळाच्या बाचावे खातीर. सर्गेची वाट तुवें उक्ते गेलाय. चम्या तुज्या अपरिमीत मोगा खातीर काळजांतूं अर्गां दिता आसतना आज प्रत्येक तरान आमचें काळीज मन जिवीत तुज्या हातांत समर्पण दिता. तुज्या मोगान हुलफय म्हजें काळीज मागता हांव सोम्या. प्रत्येक तरान ह्या संवसारांत आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, ICUंत आसा, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाचे तणीर आसात, कावचिणी भिरांत खंतीन आसात. आज कोणी मेडिकल रिपोर्ट वेते आसा, पारगांवांत वचून विजाक ट्राय करते आसात, कितले कोणी कामाचे इंटरव्यू वेते आसा. हे सोम्या ह्या जण एकल्या बाबणेची काकूत कर. आमचे माग म्हणल्या ह्या जण एकल्या बाबणेची दया दाखय. तुजी कृपा तुजी दैवी सकत आम्हा सर्वांचेर आमचेर वतय म्हणून तुज्या लय परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस आमचो नंदन असो, आशिर्वाद असो, बेसो असो जावं दी. एक वळी बरें करून वाचूंक जाय. किर्तनांत 17 वळी 8 बरें करून बाहेट करून घ्या आनी ताच्या पाकाडीच्या सावळेंत आज आमी आसरो घेवया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचे दिसाची कळवणी ह्या परी आसात. फाल्यां ब्रेस्तारा दिसा संजे 4 ते 6 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंत विणवणे खातीर आमी भायर दवरतल्या. तशेंच 4 ते 6 वरां पर्यंत ब्रदर प्रकाश कावन्सिलिंगाक आसतलो. तशेंच सांजेर 6:30 ते 7 वरां पर्यंत पवित्र बिसाचें बलिदान. तशेंच 7 ते 9 वरां पर्यंत सुटके खातीर विशेष मागणें सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट ह्या सुवातेर आसतले. हे आमच्या मोगाचे न्हू आनी प्रत्येक जण सोमेची दैवीक सुटकेचे अनुभव आमी करुया. हें वर्स बरवशाचें यात्रेक वर्स जावन आसा. त्या खातीर आमी पवित्र सुवातेक होली लँड टूर मांडून हाडला. तारीख जावन आसा एप्रिलची 20 आनी 9 तारीखे तावन मेच्या 10 तारीखे पर्यंत. एप्रिल 29 to 10 मे पर्यंत. कोणाक येवंक आसक्त आसा जाल्यार ह्या नंबराक तुमी कॉन्टॅक्ट करियेत. नंबर जावन आसा 9082662636 9082662636. कोंकणी उलोवचे याजक ह्या वेळार त्या सुवातेर आसतले. कुमसारां पवित्र बिसाचें बलिदान तशेंच मागणी थंयसर तुमकां मेळटलें. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव उडपी थावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हाका युरीन पास करच्या जाग्यार एक फोट जाल्लो आनी जायते म्हाका दुखतालें आनी सकाळीं दनपारां आनी सांजेर डिवायन मर्सी पंगडा थावन प्रसार जावच्या मागण्यांत हांव कळनासतना म्हाका देवान गूण करचे खातीर हांव मागतलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां तो फोट कंप्लिटली गूण जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. जोब चॅप्टर 42 वर्स 2
तें सगळें तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्ही म्हूण हांव जाणा. एक भाव ताच्या भयणीच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हजी भयण सुमार 1.5 म्हयन्याची प्रेग्नंट जावन आसले वेळार तिच्या पोटांत कठीण दूख सुरू जालें. आमी ताका डॉक्टरा लागीं व्हेलें आनी डॉक्टरान सगळें टेस्ट करून ताका इमिडिएट ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें. तवळ आमी भियेल्यांव आनी सगळे ताचे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आनी सर्जरी सक्सेसफूल जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागीं देवाची उतरां काणून घेवन आमी सदांच रिपीट करून मागतले. देवान आमचें मागणें आयकलें. म्हज्या भयणीचें सर्जरी सक्सेसफुली जालें. तशेंच ताचे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणें आयकता, बंदेंत असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या सबार उपकारां पैकी 2 उपकारां खातीर देवाक अर्गां दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें जायते फावटी सुमार 3 फावटी हांवें ड्रायव्हिंग लायसन्स करूंक ट्राय केलें आनी हर एक फावटी हांव फेल जातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हजे खातीर मागा म्हूण हांवें विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कंटिन्युअसली रिपीट करून मागतले. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी 4th अटेम्प्टांत म्हाका ड्रायव्हिंग लायसन्स फावो जालें देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजो भोवजी मस्कतांत काम करतलो. ताका विजा चेंज करूंक जाय आसलें आनी दुसऱ्या कंपनींत काम करूंक तो आशेतलो. सगळे प्रोसिजर बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागीं देवाची उतरां काणून घेवन हांव सदांच मागणें करतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजे भोवजीची विजा चेंज जाला आनी बऱ्या कंपनींत तो कामाक लागला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. एक भयण देवान आपल्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो पूत दुबय काम करनासलो आनी सडनली ताणें काम करची कंपनी बंद जालें जाल्ल्यान ताका काम नासतना जालें. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी ताका एक नवें बरें काम मेळचे खातीर आमी मागूंक सुरू केलें. 3 म्हयने उपरांत देवान ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलां. आतां तो त्या कामांत हॅप्पी आसा देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता.